नमस्कार. कॅश फॉर जॉब प्रकरण थांबपाचें नांव घेना. आयज पुजा नायकान आनी एक बॉम्बशेल घातलो. ताणें डायरेक्टली प्रेस मिडिया मुखार सगळीं नांवां घेवन ते मेकळे जाले. ह्या घडणुके नंतर आयज दिसभर घडामोडी घडत गेल्यो गोंयान भितर. वेगवेगळे रिएक्शन्स आयलीं. हें प्रकरण एक्झॅक्टली कितें आनी आयज कितें कितें घडामोडी घडल्यो त्यो आमी आयज एक नियाळ घेवपाचो प्रयत्न करया. मुख्य म्हणजे पुजा नायकान आयज आदलो मंत्री PWD मंत्री सुदीन ढवळीकर आनीक एक IAS ऑफिसर निखील देसाय तशेंच प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर PWDचो उत्तम पार्सेकर हांची नांवां घेवन खळबळ माजयली. एक्चुली ताणें 2-3 दीस पयलीं नांवां घेतिल्लीं पूण ती एका चॅनलान ताणें इंटरव्यू दिल्ली आनी ताणें ती नांवां म्यूट केल्लीं. पूण ताजे उपरांत काल खरें म्हणजे फर्स्ट टायम पब्लिकली अमित पाटकर काँग्रेसीचे प्रेसिडेंट हाणें ही सोशल मिडियाचेर ही नांवां घातिल्लीं आनी ताजे उपरांत मागीर आम आदमी पार्टीचो प्रेसिडेंट अमित पालेकर आनी ताणें मागीर ती नांवां घातलीं. इंट्रस्टींग म्हणजे आज जे पुजा आयलें तें एकदम ड्रमॅटीक म्हणटा पळय तसो एकदम ड्रमॅटीक एंट्री म्हणटा पळय तशी. आम आदमी पार्टीची रेग्युलर प्रेस कॉन्फरन्स चालू आसा. सडनली अमित पालेकराक एक फोन येता, हाड यो घेवन यो अशें कितें तरी येता आनी सगळे मिडिया जे आपल्या समोर बसलेली आसा तांकां सगळ्यांक घेवन तो प्रेस कॉन्फरन्स वेन्यूच्यान सकयल देंवता आनी सगळे एक्सपेक्टेशनान कोण कित्याच्या रिलेटेड हें हांगा कित्याक आयला तूं अशें मिडिया ताका विचारता आसतनाच एका गाडयेच्यान पुजा एकदम ड्रमॅटिकली येता आनी हें रेवल्युशन करता. ही सगळें एकदम ड्रामा टायपचें जालें. पूण एक गोश्ट आज जी हांवें नोटीस केली ती ते दीस जेन्ना फर्स्ट टायम पुजान जे फर्स्ट बॉम्बशेल घातलेलें तेन्नाची ताची बॉडी लँग्वेज, फेशियल एक्सप्रेशन्स, फ्रेशनेस ऑफ हर फेस फॉर दॅट मॅटर वॉज आनी आजची ताची जी परिस्थिती आशिल्ली आज ते कशें सामकें टायर्ड वोन आउट अशें दिसतालें. सो तातूंत खूबच कॉन्ट्रास्ट आशिल्लो. पूण ताणें रेवल्युशन आज केली म्हणटा ती ताणें सरळ भीड मुहूर्त दवरिनासतना म्हणटा ताचे सरळ सांगलें आपूण MGPच्या ऑफिसान आशिल्लें आनी तेन्ना आपूण जेन्ना तेन्ना आशिल्लें थंय तेन्ना सुद्दां पयशे घेवन जॉब्स दिताले. ऑलमोस्ट 80 जॉब्स आपल्याच्या लक्षान आसा तशी दिल्ली आसा. आनी ताच्या नंतर मागीर ताणें म्हटलें कितें तर जेन्ना मेगा भरती जस्ट इलेक्शनाच्या पयलीं आदल्या गव्हर्मेंटान 2019 जेन्ना मेगा भरती 10,000 जॉब्स अशें म्हणून अनाउन्समेंट करत करून कितलींशींच जॉबां जेन्ना आउट जालीं तेन्ना ते म्हणटा तेणें अशें एलिगेशन केलां कितें तर सुदीन ढवळीकर जे आसा मंत्री ताणें आपल्याक पॉयंट आउट केलें कितें तरी हे 2 जे ऑफिसर्स आसा IAS ऑफिसर आनी PWD CE तिंकां तूं तेंच्या बरोबर तुज्या कॉन्टेक्टान तूं राव, तांच्या बरोबर कॉर्डिनेट कर आनी हें जे लोकां कडल्यान एप्लिकेशनां घेवपाचीं तांकां तांचे कडल्यान पयशे घेवपाचे आनी त्या ऑफिसरां कडेन पावोवपाचे आनी तांकां तेच्या कडल्यान जॉबां दिवपाची अशें करून तांच्या कॉर्डिनेशनान तूं राव अशें ताणें आपल्याक सांगलें. ताणें आपल्याक तांचे कडले वळख करून दिली अशें तें म्हणटा. आनी ताच्या नंतर तें म्हणटा कितें तर ऑलमोस्ट 613 वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटांतल्या पोस्टांक लागून आपणें एप्लिकेशनां घेतलीं आनी ती एप्लिकेशनां सगळीं एकठांय करून आनी त्या लोकां कडल्यान 17.68 crore पयशे आपूण थोडे हातूंनी म्हणटा पळय तशें ह्या दोनूय ऑफिसरां कडेन जे 2 ऑफिसर ताणें आज नांव घेतलें पळय त्या ऑफिसरांक एकाच वेन्यूचेर म्हणटा तें परवरी एका फ्लॅटान व्हरून आपणें ते तांचे कडेन पयशे आपणें हँड ओवर हातान कॅश दिले अशें तें म्हणटा. आनी मोस्ट इंट्रस्टींग गोश्ट म्हणजे ताणें इवन अशें सांगलें की तांची फक्त तें एकटें नाशिल्लें 9 जाणांची टीम आशिल्ली. सो आनीक 8 जाणां आशिल्लीं त्या टिमी भितर आनी हो जो दीस एक सांगता 613 एप्लिकेशन्स आनी 17 point something crores हे फक्त ताजे पुजाचे एकट्याचे. सो बाकीचे जे 8 जाणांनी आसा तांच्यांनी आनीकूय कितलेशेच हो अमावंट आसतलो तो कितलोसोच टायम्स चड आसतलो. सो अशे तरेचें हें मोटें रॅकेट हें आतां फक्त हे 2 ऑफिसराक रिलेटेड जालें.
त्या शिवाय अशे तरेची रॅकेटां आनी कितलीशीच गोंयांत चलताली आसतलीं, हातूंत दबावूच ना. आनी त्या पर्यंत ते म्हणटा की अंयशीं लोकांक ताणें ऑलरेडी जॉब दिल्ले हाजे पयलीं म्हणून आमी तांचेर विश्वास दवरलो. सो हाजो अर्थ हे 80 जाण कोण ह्याचें इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय. वी हॅव टू गो टू द रूट ऑफ दीस प्रॉब्लेम. इतले ताजे विदारक रूप आमी आयज पळयलें आनी कशें आसता आनी कशी गव्हर्मेंटाच्या जॉबाच्या नांवाचेर एक लोकांची लुबाडणूक जाता. एक म्हणजे पयलीं म्हणजे तुमी जॉब क्रिएट करतात गोंयांत, बेकारी वाडत आसा आनी जशी बेकारी वाडटली तशी डेस्पिरेशन वाडटा युथांचें आनी ते फायनली कितलेय पयशे दिवन गव्हर्मेंट जॉब घेवपाचो प्रयत्न करता. सो तुमी पयलीं म्हणजे डेस्परेट करतात लोकांक, ताजे उपरांत जॉब दिवपा खातीरय ताजे कडच्यान पयशे घेता आनी इतल्यार थांबना. कांय जाणांचे पयशे घेवन तांकां जॉबूय मेळना आनी जे कोण जॉब पयशे दिवन जॉब घेता तांचो विशय आनी वेगळो आसा. कारण ते लोक 50-50 लाख 1-1 कोटी रुपये दिवन जॉब घेता, तो ते पयशे रिकवर करपा खातीर लोकां कडच्यान लोकांक हॅरस करता, लोकां कडच्यान ब्रायब्स घेता. सो हे जे व्हडलें दुश्टचक्र म्हणटा पळय तशें अक्षरशः दुश्टचक्र जाल्लें आसा हें. आनी हें कोणूच गंभीरतायेन घेना. ते सगळ्यांत चड अजाप दिसता म्हाका. सरकार घेत ना. येदो व्हडलो तांणी गौप्यस्फोट केलो, येदो व्हडली एक्सपोजी जालो, नांवां आयलीं मुखार, तरी आसतना कोण ताचे बद्दल सिरियसली उलयतना दिश्टी पडना. आनी सगळ्यांत चड सरप्रायझींग आसा तें विरोधी पक्षाचो एप्रोच. आयज एटलिस्ट आम आदमी पार्टीन पुजा नायकाक हाडलो आनी मिडिया समोर हाडलो आनी ही नांवां ओपन जालीं. आतां प्रिंसिपल ऑपोजिशन पार्टी म्हणटा ते काँग्रेसीचो रोल कितें? ताणें फक्त काल ताणें एक ट्वीट करून सांगलें की ही नांवां ताणें घेतिल्लीं आसा. सो ताजे शिवाय आनी कांयच काँग्रेसीन केल्लें दिश्टी पडना. खरें म्हणजे हो असो विशय आसा आनी अशो लोकांच्या सामको लायफा कडेन निगडीत आसा. कारण हाजे फुडें येवन आत्महत्या जावपाक शकता. कारण अशे लोक बँकरप्ट जाल्ले आसा हे पयशे दिवन. सो अशा परिस्थितीन काँग्रेसीन रस्त्यार येवपाक जाय आशिल्लें. आनी म्हणल्यार मोठो बोवाळ जावपाक जाय आशिल्लो, पूण तसो कांय जालो दिश्टी पडना. आयज ऑन द कॉन्ट्ररी एक महिला काँग्रेसीचें डेलिगेशन आयज BJPच्या ऑफिसान गेलें आनी येदो व्हडलो बोवाळ चालू आसा गोंयांत भितर, येदो मोठो इश्यू चालू आसा. आनी ती डेलिगेशन घेवन BJPच्या ऑफिसान कित्याक गेले तर जवाहरलाल नेहरूचे एक बूक डिस्कवरी ऑफ इंडिया, तो बूक खंय तांच्यांनी BJPचे प्रेसिडेंट दामू नायक आनी चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताक गिफ्ट करपा खातीर तांच्या प्रेसिडेंटान तांकां धाडलें. सो येदी व्हडलें इश्यू आसतना हो एक बारीकसो क्षुल्लक विशय घेवन ते काँग्रेसीच्या BJPच्या ऑफिसान वता आनी हें कांयच कळपाक मार्ग ना. इतलेंच न्ही जाल्यार आनी एक आश्चर्याची गोश्ट म्हणजे तांचोच एक MLA कार्लोस परेरा हांणी तर मिडियाक स्टेटमेंट दिला आनी तांणी जवळ जवळ सुदीन ढवळीकराक क्लीन चीट दिल्या. तो म्हणटा की त्या टायमाचेर सुदीन ढवळीकर PWD मिनिस्टर नाशिल्लो, सो तो कसो हातूंत भितर इन्वॉल्व आसपाक शकता. सो अशे तरेचे कॉन्ट्रेडिक्टरी स्टेटमेंट्स. पूण पुजान जेन्ना आयजची स्टेटमेंट केल्या तेन्ना ताणें कॅटेगरिकली म्हणला पयशे घेतल्या पूण 2019 to 2022 जॉब एकूय दिले ना. सो हे इतलेंच न्ही तर आतां MGP भायर सरली आनी कारण तांचेर जेन्ना हो डायरेक्ट जेन्ना MGPची नांव आयलें, सुदीन ढवळीकराचें नांव आयलें तेन्ना MGPचो प्रेसिडेंट दिपक ढवळीकर हो भायर सरून ताणें आयज स्टेटमेंट केलो की पुजा नायक म्हणटा ती आमच्या ऑफिसान केन्ना कामाक नाशिल्लें अशें ताणें क्लॅरिफिकेशन दिलें. त्या नांवाचोच मनीस कोण आमच्या कडेन कामाक नाशिल्लो म्हणटा तो. त्या शिवाय ताणें इवन म्हणलें की सेम जो कार्लोस आल्मेदाचो जो पॉयंट आशिल्लो तोच पॉयंट आतां MG ताणें सांगलो की त्या टायमाचेर सुदीन ढवळीकर मिनिस्टर नाशिल्लो, सो तो हें कशें करपाक शकता. आनी काँग्रेसीचोच एक MLA हें सांगता आनी काँग्रेसीचे बाकीचे MLA दुसरे भाशेन उलयता. अशे तरेचो सुद्दां स्टेटमेंट MGPन केलो. सो आनी मागीर PWD मिनिस्टर सुदीन ढवळीकर ताका जेन्ना विचारलें हाच्या बद्दल तर तो म्हणटा कितें आपल्याच्या ऑफिसान जे कोण कामाक आसा पळय तांचो सॅलरी येता फायनान्स डिपार्टमेंटांच्यान, फायनान्स डिपार्टमेंटाच्या अकाउंट्स डिपार्टमेंटाचे रिकॉर्ड पळोवन काडात. आनी तो म्हणटा ह्या विशयाचेर आपूण आतां पोलिसांनी अशा टायपाची केस करपाक इन्वेस्टिगेट करपाक 14 दिसांचो पोलिसांक मुदत आसता. सो तांकां आपलें इन्वेस्टिगेशन करूनी ताचो रिपोर्ट येतकीर मागीर आपूण कितें ती स्टेटमेंट करता अशें म्हणून ताणें सद्या पयलीं तरी आपल्या आंग काडून घेतला ह्या विशयांचेर. कारण कितें जालां, कारण प्रिंसिपल ऑपोजिशन पार्टीज
त्यो कंप्लिटली ह्या विशयाच्या उगी आसा. ज्या लोकांनी बोवाळ करपाक जाय आशिल्लो, सरकाराक कोंडीन हाडपाक जाय, तो येदो मोठो तांकां हातान एक्चुअली कोलीत मेळिल्लें, तें यूज करून तांच्यानी सरकाराक एक्चुअली ट्रॅप करपाक जाय आशिल्लो, ते लोक करना. सो सरकार बिंदास आसा. सीएमूय कांय रिप्लाय केन्ना. सीएमाक विचारलें, सीएमान स्ट्रेट अवे आन्सर करपाक न्हयकार दिलो. सो अशे तरेची सिच्युएशन आसा. एक्चुअली पुजा नायकान म्हणलां की ताचे आपल्याक हॅरसमेंट जाता, थंय हाडून बसयता आनी आपल्याक परत परत स्टेटमेंट चेंज करपाक लायतात आनी हें अशें जावंकच ना अशे तरेचें दाखोवपाचो सद्याक हें चल्लां, प्रयत्न चल्ला. ह्या ताच्या स्टेटमेंटान तथ्य आसूंक शकता, कित्याक काल जेन्ना एसपीन येवन मिडिया समोर सांगलें कितें तर तेणें जें परवरी फ्लॅटान आपणे पयशे दिले म्हणटा, त्या फ्लॅट हॉटेल मॅनेजमेंटाचे स्टुडंट्स कितलीं वर्सां जालीं थंय स्टुडंट्सूच रावता अशें म्हणून. सो ताचे आनी तें जें कितें सांगता तेचे त्यो ज्यो तें जे सांगता गोश्टी त्यो आनी ग्रावंड फॅक्ट्स कॉरॉबरेट जायना अशें म्हणून. सो एका हातून ताका फटिंगूय करपाचो असो प्रयत्न जालो. सो प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन जावन ह्या प्रकरणांतलें सत्य भायर सरपाक जाय. हाच्या फाटल्यान कोण आसा, कितें आसा, आनी कॉमन मनशाक फाल्यां जेन्ना गव्हर्मेंट जॉब जावं कसलेच गोश्टींनी जेन्ना जावं न्याय मागतले तेन्ना न्याय मेळटलो काय ना, पुलिसां कडल्यान न्याय मेळटलो काय ना, ह्या सगळ्या वेवस्थे कडल्यान लॉ एंड ऑर्डर वेवस्थे कडल्यान न्याय मेळटलो काय ना, हाचेर प्रश्नचिन्ह हे सगळें हे जे प्रकरण आसा ते परत परत हे प्रश्न जे आसात ते वयर येता. कारण प्रत्येक कडेन हें प्रकरण डायवर्ट करपाचो, प्रकरण वेगळ्या भशेन हँडल करपाचो, आरोप प्रत्यारोप करपाचो, एक ते जे ट्रिव्हिलायज करपाचो व्हडलो विशय ट्रिव्हिलायज करपाचो सद्या प्रयत्न जालो आसा. पुजा नायकान इवन सांगलें की ताजे 2 मोबायल आशिल्ले, एक मोबायल बिचोली पुलीस स्टेशनाचेर तांच्यांनी कॉन्फिस्केट केलो, ताचेर 2 व्हिडियोज आशिल्ले जे एविडन्स म्हणून आसूं शकता. तो मोबायलूच ना म्हणटा तें, दुसरो मोबायल आसा तो आनी खंय तरी पुलीस स्टेशनाचेर तांच्यांनी घेतलो. सो ते एविडन्स सुद्दां ना करपाचो प्रयत्न चालू आसा काय कितें हो तरेचो प्रश्न पडटा. आनी हें प्रकरण कशें ट्रिव्हिलायज करून ताका हळू करून फाटले खेपे जशें थंड पडिल्लें तशें परत थंड पडपाचो प्रयत्न सद्या चालू आसा काय कितें असो अक्षरशः दुबाव मारता. आनी पुजा हें स्वता एक्युज्डूच, तेचेर 5 केसीस आसा, ताकाय आपल्याक कमिशन मेळटालें ह्योय गोश्टी ताणें सांगल्या. पूण सद्या ज्या लोकांनी पयशे घेतल्या, ज्या लोकांनी पयशे दिवन जॉबां घेतल्या, ते सगळे लोक खंयच ना. आनी आसा कोण, आनी ते लोक येवन आपल्या कडेन पयशे मागता, ताका लागून आपणाचें जिना हराम जाला तें म्हणटा. आपल्याची भुरग्यांक शाळेंत घालपाक आपूण शकना बिकॉज ते लोक तांकां हेरेस करता, ताचे लोक तांकां कितें कितें म्हणटा म्हणून आपल्या भुरग्यांक घरान बसोवचें पडलां अशें म्हणटा. सो हें सगळें इतलें विचित्र आसा, इतलें भयंकर आसा. आनी ह्या इतल्या गंभीर सिच्युएशनाचो कोणाच्याच काळजाक पीळ पडना हें खरें वजाप दिसता. कारण इट इज अ फॅक्ट दॅट थावजंड्स ऑफ पीपल हॅव बीन चिटेड इन द नेम ऑफ गव्हर्मेंट जॉब्स. हो फॅक्ट आसा. आतां हे पयशे कोणी घेतल्या, मनीस मेळ्ळा जाणें मनशान कलेक्ट केला तो मनीस मेळ्ळा. आतां ते पयशे खंय पावले हें सोदून काडपाचें आसा. तें सोदून काडपा खातीर ही जे पळय हें चलता पळय चाल ढकल चल्ल्या आनी ताका कशें करून तें हें स्कटल करपाचो प्रयत्न केला इन्वेस्टिगेशन, हें खंय तरी दुबावाक वाव दिता की हें प्रकरण दाबपाचो प्रयत्न चालू आसा काय कितें असो तरेचो दुबाव मारता. आतां हाजे फुडें कितें हें प्रकरण टर्न घेता तें पळोवचें पडटलें. काय अशेंच बाकीची कितलींशींच प्रकरणां मोठी प्रकरणां जालीं गोंया भितर, व्हडली स्कॅम्स आयलीं ती अशीच करून नाच जाली. थोड्या दिसांनी पब्लीक मेमरी शॉर्ट ह्या लायनीचेर गव्हर्मेंटाचो भरपूर विश्वास आसा. ह्या पोरूं एका मनशान जीव सुद्दां ह्या सगळ्या प्रकरणांत दिलो. सो हे सगळ्यो ज्यो गोश्टी कॉमन मॅन निमाणो सफर जाता पळय न्ही ताचेरूय कोणाचें लक्ष ना. सो होपफुली इन द कमिंग डेज हें प्रकरण कितें तरी सायकोलॉजिकल कन्क्लुजन येतलें आनी आमी जी सद्याचें इन्वेस्टिगेशन चल्लां हातूंतल्यान आमकां व्हडलीशी अपेक्षा कांय ना. कारण ज्या पद्दतीन हें चल्लां तें अशें दिसता की दे आर विदर इनकेपेबल ऑर दे आर
दे कांट डू इट बिकॉज इज पॉलिटिकल म्हणजे प्रेशर आसा अशें तरेचो काही कितें डावट येता. ताजे खातीर हें इन्वेस्टिगेशन जातलें जाल्यार जशें आप आदमी पार्टीन मागलां तशें ज्युडिशियल एन्क्वायरी जावपाक जाय, इंडिपेंडंट एन्क्वायरी हातूंत भितर जाली जाल्यारच हातूंत भितरलें सत्य आनी भायर सरतलें आनी हो कंप्लीट व्हडलो मल्टी 100 and thousands ऑफ करोडाचो जॉब स्कॅम, गव्हर्मेंट जॉब स्कॅम जे आसा तें उक्ताडा येतलें आनी तें एक्सपोज जावप सामकें गरजेचें आसा. गरजेचें आसा कित्याक तर हाच्या फुडें मागीर परत हें कशें कितें तरी करता आसतना पयशे घेवन जॉब दिता आसतना येवपाचो प्रयत्न करता आसतना 10 फावटी जे संबंदीत लोक आसा ते चिंततले अशें कितें तरी ह्या प्रकरणांच्यान जावपाक जाय, आरोपी जे दोशी आसा तांकां शिक्षा जावपाक जाय, जाल्यारच हे जे मखी जे स्कॅम्स आनी विशियस सर्कल जी आसा ती खंय तरी थांबपाची पॉसिबिलिटी आसा